भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. नमान मरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. अबळे सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नमान मरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरल्या भावार्थ्यां पासत मागणें. सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो आंकवार मरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता काल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमचें पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये कृपेन भरिल्लें सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरये कृपेन भरिल्लें सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदेबी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. संतोसाचें मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. मरियेक बोडवो खबर दिता. आदांव येवेच्या पातकाचो परिणाम जावन मनशाकूळ आत्मीक काळोखांत सांपडलें. नेमलेलो काळ भरती जातच देवान आपल्या एकल्याच पुताक अंवकार मरये थंय मनशा सैंब घेवन मनशाकुळाचे सोडवणे पासत धाडलो. बोडव्यान हाडलेली बरी खबर मोरी संतोसान स्वागत करता. आपूण देवाची कालती साकरून देवाचे कुशे प्रमाणे आपणा थंय जावं म्हूण ती म्हणटा. पवित्र आत्म्यान दिवच्या संतोसान भरलेले अंवकार मरये सर्वांती देवाचे कुशेक काल जावंक आमकां शिकय. तुज्या पुतान जेजून आमकां दिल्ल्या सोडवणेच्या संतोसान जियेवन ताच्यो आज्ञा पाळून सर्गींच्या सुखाक पावची कृपा तुज्या बळादीक मजतीन आमकां तूं लाभय. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकिल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्तात्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर मरी एलिझाबेथीची भेट करता. मनशा कुळाचे बचावेच्या कामाक कबलत दितस मोरी धांवा धांवी आपले मावशे भयणेच्या एलिझाबेथीच्या माया मोगाच्या सेवेक मुखार सरता. पवित्र आत्म्याची कृपा जडाय आनी गळाय नेणा. मोरयेचे भेटे वरवीं एलिझाबेथीक आनी तिच्या कुशींतलो बाळ सांजवां बावतिस्त पवित्र आत्म्याच्या संतोसान भरली. मोरी माय आमकां आमच्या गरजेवंत भावा भयणींचे मोगान सेवा करची उर्बा दिवं. गरजेवंताची गरज समजोवचें बरें मन मरी माय आमकां लाभों. संतोष भरीत आनी सुडसुडीत स्वभावाचे आंकवार मरये देव आमकां हेरा थंय बरें करूंक प्रेरण दितना तुजे बरी त्या प्रेरणाक तक्षण पाळो दिवंक आमकां तूं शिकय. माया मोगस आमच्या जिणेंत पयलें स्थान घेवं. तुजी उर्बेस्त जिणी आमकां प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वता। आमेन। ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तात्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय। तिसरो मिस्तेर बेतलेमान जेजू जल्मता। संवसाराचो सोडवंदर जल्मतना ताचे आवयन ताका फाळयांनी गुटलावन एका कावणेर न्हिदयलो, कित्याक छत्रान तांकां जागो नातलो। संवसारी राटावळींनीच मग्न जाल्यार जेजूक काळजांत जागो दिवंक कश्ट मारतात। आपले सोडवणेचे कुरपेन जेजू आतांय आमच्या काळजादारार बडयता। आज आमकां ताचो ताळो आयकता जाल्यार आमचे काळीज आमी दारून करचें नाका। प्रत्येक जावन जेजू आपल्या भावा भयणी थंय जियेता म्हूण वळखून तांचो मोग करचें काळीज आमकां आसूं। देवा तुज्या सोडवंदरा थंय संतोष उल्हास भोगचे अंकार मरये, तूं आमची माय म्हूण दाखय, आमकां मोगान वाडय, देव भिरांतेन वागय। आमच्या काळजांनी तुज्या पुताक जेजूक आनी तुका आमी पयलें स्थान दिता। सदांच तुमच्या काळजांतय एकवटून जियोवंक आमकां फावो कर। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकिल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी। आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नामान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तात्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर. मरी बाळोक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मोयजेच्या नियमशास्त्रा प्रकार प्रथम जल्मल्लो हर एक चेरको भुरगो सर्वेस्पराक समर्पूंक जाय आसलो. मोरी जेजूच्या पोसक्या बापा जुजे सांगाता जेजूक तेंपलाक व्हरता आनी याजकाच्या हाती ताका सर्वेस्पराक भेटयता. धर्मशास्त्र पाळूंक मरी आनी जुजे उर्बेवंता जावन आसली. समोर्तीचे कायदे पाळोवंक आमकां ती देख दितात. ह्याच वेळी सिम्यावन मोरयेक पयल्यान सांगलें की जेजू बाळोक कश्टा दुखीचो मनीस जावंक पावतलो आनी अशें तो मनशाचें सोडवण करतलो आनी मरी सोडवणेच्या कामांत दुखेस्त माता जावन सहकारी जातली. संतोशान तशें दुखांत जेजू संगी एकवटलेले भाग्यवंती माये मोरये, आमच्या जिणेंतलें सूख आनी दूख शांत मनान घेवची कृपा आमकां लाभय. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदीं तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तात्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर. सुकुल्लो भुरगो जेजू तेंपलान मेळटा. मोरयेन आनी जुजेन जेजूक सांगाता घेयनासतना देवळा तावन पाटी येवचें आनी उपरांत आकांतून दोगांयनी देवळाक पाटी धांवचें आनी जेजू तांकां थंयसर मेळटास संतोशचें. हो एक मिस्तेर देवानच येवजिल्लो तसलो. मोरये लागीं जेजू म्हणटा, कशें तें तुमी म्हाका सोदून पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हणलें तुमी नेना आसल्यात गी? ह्या उतरांनी जेजू आपूण सर्गींच्या देवा बापाचो पूत, देव सैंबांत ताका समासा म्हणलें सत मोरयेक आनी जुजेक उगडापें करता. दैवीक मायपणाचो संतोस भोगलेले भोव भाग्यवंत अंकार मोरये, पातकाचे बुलोवण्या वरवीं आमी तुजीं भुरगीं जेजू तावन पयस वचनाशें देंवसाराच्या पासांतली तूं आमकां निवार. जशें जेजू ताका खाल जालो तशें आमी तुजीं भुरगीं तुजे ससाये खाल येता. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकिल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कुरपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस्तात्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आशिल्ल्यांक सर्गार व्हरून पावय. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी येवेची बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलबी आंकवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सोमिया काकुळत आमची कर. सोमिया काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. सोमिया काकुळत आमची कर. सोमिया काकुळत आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळत आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकुळत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळत आमची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा, काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. भाग्यवंती आंकवारीचे आंकवारी, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये, आमा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये, आमा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये, आमा पासत विनंती कर. खत नातल्ले माये, आमा पासत विनंती कर. आपुट्ट माये, आमा पासत विनाती कर। मोगा पात्र माये, आमा पासत विनाती कर। विचित्र माये, आमा पासत विनाती कर। सुबोधिनी माये, आमा पासत विनाती कर। रसनाराचे माये, आमा पासत विनाती कर। सडवणदाराचे माये, आमा पासत विनाती कर। भोवशाणी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। माना पात्र आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। पदवेदार आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। दयाळी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। विश्वासी आंकवारी, आमा पासत विनाती कर। नितीच्या आरस्या, आमा पासत विनाती कर। जाणवायेच्या सिंहासना, आमा पासत विनाती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणा, आमा पासत विनाती कर। आत्मीक पलंगणा, आमा पासत विनाती कर। मान फावो जाल्ल्या पलंगणा, आमा पासत विनाती कर। भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा, आमा पासत विनाती कर। गुप्त गुलोबा, आमा पासत विनाती कर। दाविदाच्या बुर्जा, आमा पासत विनाती कर। दाड्याच्या बुर्जा, आमा पासत विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासत विनाती कर। सोल्ल्याच्या आर्का, आमा पासत विनाती कर। सर्गींच्या दारवाट्या, आमा पासत विनाती कर। फांत्या फाराच्या नेकेत्रा, आमा पासत विनाती कर। पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासत विनाती कर। पातक्यांच्या आसऱ्या, आमा पासत विनाती कर। दुखेस्तांचे बुजावणे, आमा पासत विनाती कर। क्रिस्तांवांच्या आदारा, आमा पासत विनाती कर। बोडव्यांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। पात्रियार्कांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। प्रवादींचे राणये, आमा पासत विनाती कर। आपोस्तलांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। मार्तीरांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। आंकवारींचे राणये, आमा पासत विनाती कर। सोमेस्त सांता भक्तांचे राणये, आमा पासत विनाती कर। सैंबाच्या खतावीण गर्भी संभावल्ले राणये, आमा पासत विनाती कर। सर्गी घेतल्ले राणये, आमा पासत विनाती कर। भोवपवित्र रोजारीचे राणये, आमा पासत विनाती कर। कुटुंबाचे राणये, आमा पासत विनाती कर। समाधानाचे राणये, आमा पासत विनाती कर। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, बोगोस आमकां येसुमिया। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, दयेन आयक आमकां येसुमिया। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडटले, काकोत आमची कर। तुजे ससायेकाल ये देवाचे भाग्यवंती माये, आमी येता आमच्या गरजान, आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार। आनंद भरीत आनी सदैवी आंकवारी। भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं सासनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला। भाग्यवंत आंकवार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना, तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडीशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। आमेन। भाग्यवंत कुटुंबाक कुटुंबाचें समर्पण। जेजू मोरये जुजे, तुमच्या आश्रयाकाल आमी धांवून आयल्याव। तुमच्या पवित्र पांयांक पडून तुमकां नामान करताव। आमचें कुटाम तुमकां समर्पिताव। आमी तें येदोळूस तुमचे जतनेक ओपून दिलां। तुमी आमच्या घराण्यांत वस्ती करून तुमीच आमकां चलोवन व्हरा। आमचे अत्रेग, सूख दूख, कश्ट वावर आमी तुमकां भेटयता. आमचें घराणें भावार्थाचें, मोगाचें, भागेवंतपणाचें आनी समाधानाचें बिडार जावं. आमचे मदलो एकवट तीर जावन माया मोग वाडोवं. जेजू, तूं तुज्या बापाच्या कामार देवाळांत उरोवन जुजेक मोरयेक सुकलोय तरी परत तांकां पाटी मेळ्ळोय. परगांवांत आसलेल्या आमच्या मोगाच्यांक आमचें तें एकवटून दवर. तांकां तूं सांबाळ. तुजेर भरवसोन अंतरलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या संद्यांक तुज्या राजांत आसरो दी. मोरये आमचे माये, आमचे पासत जेजू लागीं विनंती कर. तूं आमची आवय मोगाची, आमचें कुटाम जावन तुका मोगाचें. आमच्या गरजांनी तूं सदांच पाव. सर वायटांचेर जैत व्हरूंक आमकां शिकय. शेगुणाचो मारोग आमकां दाखय. शेकी तुज्या पुताच्या राजांत आमकां व्हरून पावय. जुजे मोगाळा, जुजे दयाळा, तुवें जेजू बाळकाक हेरोदीच्या दावलेंतलो राखलोय. सुताऱ्याचें काम करून तुज्या कुटुंबाक तुवें पोसलें. आमकां सर्व विघ्नां अनवारांतली राखून व्हर. आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक आमकां कुमोक कर. जसो तूं नितीवंत आनी प्रामाणीक, तशी आमकांय नितीवंत आनी प्रमाणीक कर. जेजून आनी मोरयेन दाखयलेल्या शेगुणाच्या मार्गान तूं आमकां चलोवन व्हर. आमच्या कुटुंबाचेर आनी संवसारांतल्या सर्व कुटुंबाचेर तुज्या भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद आमी मागता. आमेन. भुरग्यां खातीर आवय बापायचें मागणें. देवा आमच्या मोगाळा बापा, तुजे रचनेच्या कामांत आमकां वांटो दिवन आवय बापाय जावचें भाग आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. आपुरबायेची भुरगीं दिवन आमचो संतोश वाडयिल्ले खातीर तुजो उपकार आटयता. तुज्या मोगाचो आनी कुरपेचो शिंवर आमच्या कुटुंबाचेर सदांच वत. आमच्या बेसाचे कायदे पाळून आमचें कुटुंब फावो ते परी चलोवन व्हरच्याक तूंच आमकां आदार दी. तुवें आमकां फावो केल्ल्या भुरग्यां थंय आमची जबाबदारी शाणेपणी चलोवच्याक, तांकां तुज्या मोगांत वागोवंक आनी क्रिस्ती शेगुणांनी नेटोवंक आमकां कुमोक कर. आमच्या भुरग्यांनी कसल्याच वायटाक सांपडनाशें तुजे वेंगेंत तांकां सांबाळून धर. तुवें तांकां निर्मिलाय तो बेस सोदून काडूंक तांकां उजवाड दी. धार्मीक बेस विंचून काडटल्यांक धैर्यान मुखार सरूंक कुरपा दी आनी तांकां तुज्या सेवेक भेटोवन दिवंक आमकां उदार मन दी. आमचें कुटुंब भाग्यवंत कर, आमचें कुटुंब नंदन कर. हे परी आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बापसाहेबाच्या इराद्या पासत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा बेसांव आमचेर घाल, चलोवच्या कामी देवाचे कुशेखाल शिकय तूं आमकां बागी तुजी साल वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदांकाळ जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय मागता तुमची ससाय जेजू तूं आमचो राय मोरये तूं आमची माय जुजे तूं आमकां जाय मागता तुमची ससाय. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशिर्वाद दीव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. दिव्यवाणी.